देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेज सांगायचे पयल्या वासाप आनी शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार बेविश्वासपण आमी थंय पळोवंक जाता. पयल्या वाचपांत दाविदाचे बेविश्वासपण आमी देखता. हरी एका झुजान आनी हरी एका कडेन गेल्ल्या ताका सैन व्हड वा ल्हान जावं देवान जैत जोडून दिवचें. देवाच्या अपार महिमा आपल्या जिणेंत देखिल्ले आनी भोगुल्ले तरी दावीद कोणाचेंच आयकनासतना जनगणन करूंक उलो दिता. आनी ताच्या ह्या बेविश्वासपणा लागून 70,000 लोक मरता. उपरांत तो दूख धरता तरी ताच्या बेविश्वासपणाक लागून जायतलो लोक आमी मरचे आयच्या वाचपांत पयल्या वाचपांत आमी पळयता. आनी तशेंच आयच्या शुभ वार्तेन जर तर आमी पळोवंक गेल्यार जेजूक त्या नाजारेथाच्या ताच्याच स्वंत गांवांनी इन्कार करचें घडीत आमी पळयता. ते ओ सुतारा सोपूत न्ही हाका खंय जावन आयिल्ली जानवाय ओ मोरये सोपूत न्ही अशें हाच्यो भाव आनी भयणी आमकां गुत्तू ना गे आनी अशें तांचो तो बेविश्वासपण ती उखून दाखयतात. आनी ताच्याच गांवकारांक जेजूच्या सक्तेचेर आनी जेजूचेर पातयेनी तांकां नातल्ली आनी तांच्या बेविश्वासापण लागून थंय जेजून खंयचीय असर्यां करचें आमी पळयना. थोडी ल्हान असर्यां करता आनी तो फाटीं वेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जर तर जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला जावं पुरो, पूण आमी आमच्याच सक्तेचेर आनी आमच्याच जानवायचेर आमी अवलंबून आसा. आज आमचींत आमी जायते पटीन जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून आमचींत बरीं कामां देव मेसवाता म्हणून आमी चिंता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर आमी एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचल्यार कोणें पुरा क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला तुमकां सोडवण लाभल्या. तुज्या बऱ्या कामा वरवीं क्रिस्ताचेर कोणें पुरा विश्वास दवरला तुका सोडवण लाभल्या जाल्यार देवाच्या दयेन जाल्लें काम तें. तुका सोडवून लाभला जाल्यार ती देवाच्या दयेन जाल्लें काम तें देवान तुका दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुजे वावुंटीचो फळ म्हूण तुवें कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. हांवें वावुंट काडल्यार म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या, हांव बरो जाला, हांव नितीमोन जाला. ना, भावार्थाद्वारे मात्र क्रिस्ताक पळोवंक जाता. आमी भावार्थाद्वारे क्रिस्ताक पळोवंक जाता आनी क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्थाद्वारे आमी नितीमोन जाता. आमच्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही आमी नितीमोन जावचे, भागर क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्थाद्वारे आमी नीज जावन आमच्याच सक्तेचेर या आमच्याच जानवायचेर आमी भावार्थ दवरल्या जाल्यार आमी कितें वगडायता गे म्हळ्यार आमी सासणाचें जिवीत आमी वगडायता. एक समाधानाचें जिवीत आमकां जियोंक खंडीत ह्या संवसारांत जायना. आनी देवाची अद्भुत महिमा, देवाची अद्भुत कृत्यां कितें आसात ती अनुभव करून आमकां जियोंक जायना. आमी आमकांच विचारया, आमचे थंय कसलो विश्वास आसा? ह्या संवसारांत आमी सेटल जावच्या खातीर जेजू सशीन येता गे. ह्या देवान धाडिल्ले जेजू क्रिस्ताक आमी कोणायनी नाश जावन नजो, भागार सासणीक जिवी जोडी जाय. देखून हांवें सासणीक जिवी जोडी जाय. क्रिस्ताचें समाधान म्हज्या काळजा म्हूण आनी म्हज्या घरांत रात करी जाय म्हूण आमी सोम्या थंय येता. आज सडाभात लोक क्रिस्ता थंय येतात काल्या म्हळ्यार ह्या संवसारांत सेटल जावच्या खातीर. आनी ती सगळीं निर्भागी म्हूण देवाचें उतार सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो एका उद्देशा खातीर मात्र हांवें आनी तुवें नाश जावन नजो, भागार सासणीक जिवी जोडी जे म्हणल्या इराद्या खातीर. आमेन.